7, 8, 9. Pagaknya gayon guru niya deva mogat kaya talo uban niya bapak pagaknya gayon guru niya deva mogat kaya deva utorai ko जीवित बाबा बेटो सुगली एकटाई जाल्या देवा मोगा गाया देवा उतोरायको जीवित बाबा बेटो सुगली एकटाई जाल्या देवा मोगा गाया बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावी आमच्या बापाची आणि आमच्या सर्वोंडारा जेजूची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्यांची कृपा तुमची सवय आसो तुमचे सवय आसो प्रदेच्या भयणी भावांनो देवान आमकां दर एकल्याक एक ताळो दिलेलो आसा आनी जायते फावटी हो ताळो आमकां हुस्कायता कॉन्शियन्स म्हणटा तें जेन्ना आमी कितें करता आनी देवाचे कायदे प्रमाणे वा देवाचे कशे प्रमाणे आमी करिना तेन्ना हें कॉन्शियन्स आमकां खाता आनी परतून परतून आमकां उगडास करता जें तुवें कितें केलां तें वायट म्हूण आनी जायत्यो फावटी आमी आमच्या जिवितांत हें कॉन्शियन्स आमकां उगडास करतना आमी बेसारमाय आमच्या जिवितांत दाखयल्या जो उलो आमी आयकतले आमी जिवितांत पाडूंक ना आनी ताका लागून जायते फावटी आमचें जिवीत बरे मार्गार घालचे सुवातेर वायट मार्गार वचत रावता करीतपणी आमच्या जिवितांत हो ताळो देवान आमच्या जिवितांत घातलेलो आसा आनी जायते फावटी आमकां उगडास करता स्वताच्या नितीच्या मार्गार आमची पावलां घालूंक मनीस कशी आमी जिवितांत जायते फावटी चुकता हो ताळो आमी आमच्या जिवितांत आयकतले पण आमी कान दिवंक ना बेपरवा केले आमी असले नेर चुकीचे हे वेळार देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणे मागुया आनी बरोबर आमी म्हणुया हांव पातकी सोरपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुनानो म्हजो मनाची तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती तुमकां हो म्हजो प्रात हो म्हजो प्रात हो म्हजो बोवडो प्रात ह्या पासोक सदां सांकवार मरेक सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राद लागीं विनोद करात म्हणून प्रार्थना मागता सुरपतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक सुमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकलूत कोर प्रार्थुया
Iami Sarintesawa, Joyce de Souza, aprendendo vacinete Mon Bapa Coberta. दूसरा intenção, Natália de Carmo Fernandes. Ekoros botta o संसार सोडून गेल्यार देवान बेगीनूच सासणाचे सुख फाव केल्या प्रमाण आमी मागुया. आनी आयज आमी उगडास करता बागेवन जॉन बाप्तिस्ट ज्या दिसा ताची गोमटी कातुत्ता हाचो उगडास आमी करता. आनी तिसरें इंतेसांव आमी मागता आयज आपलो वाडदीस पाळटेल्यांक रसल फेर्नांडीस, वेलरिक फेर्नांडीस, बॅप्टिस्टा मिरांदा आनी क्लायव सिल्वेरा. तशेंच आमी मागता Alex de Souza आयज वरोस बोत्ता हो संवसार सोडून गेल्यार देवान ताकाय बेगीनूच आसण्याचें सूख फाव केल्या प्रमाण मागुया. आपलो वाडदीस पाळटली हॅरीन कार्दोजो आनी जोकिना फेर्नांडीस, वेलेन्सी सिल्वेरा. आमी मागता ह्या मिसांत एंथनी, बेनेडिक्ट, ऑस्टीन आनी एलेन्सिया हांचे बरे भलायकी पासत आनी जोशुआ झेवियर फेर्नांडीस आपल्याक बरो वावर मेवला म्हूण देवाक दिन वाचता. देवा आमच्या बापा, तुजे कुशे प्रमाणे स्नान दातार बागिवून जुवांव जोल्मान तशेंच मोर्नान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी निती गोवाय दिवचेक पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकोवणे खातीर झुजूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धिरान आमकां बोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. जेरामियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पोर म्हाका हें पोरी उलयलो, तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फॉर्मायला तें सगळें तांकां कोलीत कोर. तांचे हुजीर कांपू नाका, नाजाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो करतलो. हांव तुका आज एक घोट शार, एक लोखंडी खांबो, एक कांशाची ओनत करतलो. कारण ह्या सगळ्या देशाक, जुदाच्या राजांक आनी कुंवरांक, यादनिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. ती सगळीं तुजेर आड झुजतलीं, पूण केन्नाच तुजेर जोयत वचची नात. कारण तुका निवारूंक तुज्या सांगाता हांव आसा. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें देवाचें वडकर. आमचो जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्पोरा तुजें बरेपण परगडटलें. सगळीं म्हणुया, म्हजें ओंठ सर्वेस्पोरा तुजें बरेपण परगडटलें. तुका शेरोना येता सर्वेस्पोरा, म्हाका कदीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. सगळीं म्हणुया, म्हजें ओंठ सर्वेस्पोरा तुजें बरेपण परगडटलें. सर्वेस्पोरा, म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. सगळीं म्हणुया, म्हजें ओंठ सर्वेस्पोरा तुजें बरेपण परगडटलें. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बोरवांचो. म्हजे तरणे पिराये थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मा थावन
तुजेरूच पातयोन आयला. आवयच्या खुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. सगळीं म्हणुया. म्हजे ओंड सर्वेस्परा तुजे बरेपण परगोडटले. उद्गार. Sorvespora, sui, sui, sorvespora. Sorvespora, sui, sui. Sorvespora, sui, sui, sorvespora. Sorvespora, sui, sui. नीती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. Sorvespora, sui, sui, sorvespora. Sorvespora, sui, sui. Sorvespora, sui, sui, sorvespora. Sorvespora, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हेरोदियास नांवाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मुनीस धाडून जुआवांक दवरलोलो आनी कोडे सांखळ्यो बांदून बोणकोनीत घाल्लो. कारण जुआंव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्याय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदिसाच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका अशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धोर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुआवांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीफुडें सरतालो आनी तोरी कुशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक सोन सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवराक, सोबावाद्यांक आनी गालिल्याच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदिसीची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगाती जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हळें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलों, म्हजे राजवटकेचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कोडें विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान दातार जुआवाचें शीस माग. वेगीं वेगीं भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नान दातार जुआवाचें शीस एका टाटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे बिडेक लागून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुआवाचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बोणकोनींत ताची गोमटी कातरली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून ताणें ती एके सोमादींत निकिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानो, फक्त एकूच भाग्यवंताचो आमी जल्माचो आनी ताच्या मरणाचो आमी उडास करता, जेजूक आनी सायबीण माय कुशीक धरून. जुआंव बातिस्ताचो जुनाचे 24 ताच्या जल्माचो आमी उगडास करता जाल्यार आयच्या दिसा ताच्या मार्तीरपणाचो आमी उगडास करता. आपल्या जल्मांत तो अरण्यांत आडदोतलो ताळो जावन द वॉयस इन द विल्डनस ताणें जेजूची वाट तयार केली. आनी आपल्या मरणांत ताणें दुसऱ्याच्या अंतस्करणाचो ताळो वो कुसियासाचो ताळो द वॉयस ऑफ द कॉन्शन्स दुसऱ्याचो जागो केलो. आमच्या सगळ्यां भितर हो अंतस्करणाचो ताळो आसा. थोडीं जाणां ह्या ताळ्याक कान दिवन दिवीक जिवीत अनुभवतात जाल्यार थोडीं जाणां ह्या ताळो चेपून दवरून दैवीक जिवितांतावन पयस रावतात. विलियम शेक्सपियर हो एक महान इंग्लीश बरयणार. ताचें एक फामाद नाटकुलें आसा, मॅकबेथ.
ह्या नाटकुल्यांत मनशाचे अंतस्कोन कशें वावर करता तो त्या नाटकुल्यांत बरयता. ह्या नाटकुल्यांत एका राजाचो वीर सैनीक मॅकबेथ आनी ताची पोतीन लेडी मॅकबेथ, 3 बायल गाडेकाराचे 3 विचीस हांची एक बासावणी तूं एका दिसा राजा जातलो म्हूण सोत मानून राजाक जिवेशी मारतात आनी आपूण राजा आनी राणी जातात. इतलेंच न्हय, आपले कोदेल सांबाळूंक ताच्या गोट इश्टाक बँकोक हो मॅकबेथ जिवेशी मारता आनी त्या इश्टाच्या पुताकूय जिवेशी मारता. पूण त्या दोगांय बायलांचे कुसेस भितरले भितर तांकां खाता. जेवणा मेजार दर दिसा मॅकबेथाक ताच्या निरोपराधी इश्टाचे मुखामोल दिश्टी पडटा जाल्यार ताची पोतीन ताच्या गुन्यांवकार कुसेसांक लागून आपल्या हातीर रगत आसा म्हूण समजून परतून परतून आपले हात धुता. शेक्सपियर अशें बरयता की 15 मिनटां देखून आपले हात धुल्या उपरांत तिकाकूय आपल्या हातीर रगत दिसता आनी आपले न्हिदेतूच सोर शेवटी चोलून त्यो आत्मघात करता. वी ऑल नो what the correct thing to do is, but we are afraid to do it. सारकें कितें करचें आसा तें आमकां सगल्यांक खबर आसा, पूण तें सारकें करूंक आनी तें उलोवंक आमी सगळीं भियेता. हांवूय भियेतां. आमच्या सगल्यां भितर हो अंतस्करणाचो ताळो द वॉयस ऑफ कॉन्शियन्स आसा म्हूण आमचें इगोर्ज मातेचें दोतनोचें पुस्तक द कॅटेगिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च CCC हातूंत 1776 ह्या अंकांत वाचूंक मेळटा. Man has in his heart the law inscribed by God. मनशाच्या काळजांत देवान बरयलोलो कायदो आसा. आयच्या दोनूय वाचपांनी आमकां 2 ताळे आयकूंक येतात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां जेरेमियास प्रवाद्याचो ताळो इस्रायल पोरचेक प्राचीत करूंक उलो करता. देव जेरेमियासाक म्हणटा, ती सगळीं तुजे आड झुजतलीं, पूण केन्नाच तुजे वयर जोयत व्हरची नात, कित्याक तुजी राखण करूंक तुज्या सांगाता हांव आसां. जेरेमियास 1:19. आमी जेन्ना आमच्या कुसेसाचो ताळो आयकता तेन्ना जायतो लोक आमचे आड आसतलोच, पूण आमी आमच्या काळजांत कुशालकाय भोगतल्या. पूण जेन्ना आमी लोकांक कुशाल करूंक आमच्या कुसेसाचो ताळो चेपून दवरता तेन्ना लोक कुशाल जातलो, पूण आमी निराशी जावन बसतल्या. आयचें शुभ वर्तमान आमच्यांनी कुसेसाचो वाको द पॅसेज ऑफ द कॉन्शियन्सीस अशें म्हणूंक जाता. शुभ वर्तमानांत आमकां 4 कुसेसां मेळटात. जुआंव बातिस्ताचें कुसेस, अ क्लीन कॉन्शियन्स, साफ कुसेस. हेरोदीचें कुसेस, अ गिल्टी कॉन्शियन्स, गुन्यांवकार कुसेस. हेरोदिसाचे ताच्या भावाचे बायलेचे कुसेस, रिवेंजफूल कॉन्शियन्स, घात घेतोले बदला घेतोलें कुसेस. आनी 4 सुवातेर सालोमे हेरोदिसाचे दुवेचे कुसेस, इमॅच्युअर कॉन्शियन्स, भुरग्या मोनाचें कुसेस. आपल्या कुसेसाक आपल्या अंतस्करणाचो ताळो आयकून जुआंव बातीस हेरोदीच्या वायट जिविताचेर निशेध मारता आनी गोवाय कसो मोरता. हेरोद ह्या जुआंव बातिस्ताचो ताळो आयकून गुन्यांवकार जाता आनी हेरोदाक एका जुआंवाक मारल्या उपरांत लेगून जेजू वरवीं हेरोद जुआंव बातिस्त जिवोवन जाला म्हूण समजता. आयच्या दिसा आमच्या जिविताक आमी कितें घेवया? फक्त 2 वस्तू. आयकात ताळो तुज्या अंतस्करणाचो आनी आयकात ताळो दुसऱ्यांच्या बरे बुदीचो. पयले सुवातेर आमी आमच्याच अंतस्करणाचो ताळो जो देवान तुवें बरयलोलो आसा तो आयकूंक गरज. वी ऑल नो what the correct thing to do is. We really know, but we are afraid to do it. त्या काणयेंत शेक्सपियर मॅकबेथ आनी ताची पोतीन लेडी मॅकबेथ सारकें कितें करचें आसलें तें जाणा आशिल्लीं, पूण ताळो चेपून दवरून आपल्या जिविताची वाट लायतात. पूण जुआंव बातीस आपल्या अंतस्करणाचो ताळो आयकून हेरोदीच्या तोंडार मारता. ताचें जिवीत बदलूंक ताका उलो करता. पूण हेरोद आपल्या अंतस्करणाचो ताळो आयकूंक जुआंव बातीस आदार करता म्हूण समजूंक घेवंक रोबूल ना. आमच्याच अंतस्करणाचो ताळो आमी आयकूंक आयच्या दिसा प्रयत्न करुया आनी दुसरे सुवातेर आमी दुसऱ्यांचे बरे बुदीचो ताळो आयकूंक प्रयत्न करुया. हेरोद जुआंव बातिस्ताचो ताळो आयकोना तें जालें, पूण ताच्या राज महालांत ताचे बरे बूद दिनार आशिल्ले. तांचो ताळो देखून आयकोनासतना
त्या भुरग्या मनाच्या सालोमेचो ताळो तो आयकता आनी सोर शेवटी जुआंव बातिस्ताक जिवेशी मारता. आमी आमच्या कुटुंबांत घोडे आमच्या इश्टाचो कोरे बोरे बिदीचो ताळो आमी आयकुया आनी आमच्या जिविताची नवसोरणी आमी करुया. आमचो ताळो अंतस्कोनाचो ताळो आयकुया आनी दुसऱ्याचे बोरे बिदीचो ताळो आमी आयकूंक आयच्या दिसा प्रयत्न करुया. तोच जेजू जाची वाट त्या अरोन्यांत अर्दोतल्या ताळ्यान तयार केली त्यो ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. आमच्याय अंतस्कोनाचो ताळो आयकूंक आमकां बळ शक्ती दी म्हूण ताचे लागीं आमी मागुया. गायन करूया C14. Baby, आमची बेडूक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मौनां तूं कोरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा, दाकाचो रोस समोर पिता, आमचे सुख-दूख सोर भेटयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आयचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचे काळजांतलो. म्हज्या भयणी भावांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयसुबीच्या देवांक सुरेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा ओरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारोग जुवामान लोकांक शिकयलो आनी विरा दिरान आपलो जीव दिवन ताचो मारोग रोगतान पणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुवांचें रोगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलूंक आमकां बोल दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासणांच्या देवा सरकाळी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नात दातार जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयलेल्या सोर मनशां परस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवंडाराक जुलूमचे आदींच ओळखून आपले आवयचे कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भूंय इतलें सर्गींच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वेर तुका वाकाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय. सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुझ्या पवित्रात्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. ते स्पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेश घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी ससणीक कोराऱ्याचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci wązala, Gesù nowiana niedolo. Gesù melo, Gesù ci wązala, Gesù nowiana niedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमचे गोंगली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. मनोशवंतपणांचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरचुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बागयोन दोरदुतां स्नार दातार जोन बाप्तिस्त आनी सगल्या तुका आनी सोरखाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. देवान हो ताळो आमच्या जिवितांत घातलेलो आसा आनी जायते फावटी हो ताळो आमकां उगडास करता आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत हे ताळ्याक आमी कान दिनात. कितें सांगता तें आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी सोदिना. गरजेचो ताळो शेवटाक आमचो दिकन म्हणटालो 2 ताळे, एक तुजो तुजे भितर देवान घातलेलो आनी जी बरी मनशां समाजांत आसा ती तुका कितेंय सांगता बरें. आनी जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत हे 2 ताळ्याक नाकारता जिवितांत. जायते फावटी आनी ताचो परिणाम मागीर आमीच भोगता जिवितांत फुडाराक.
कित्याक देव दाखयता उपरांत. आनी ताका लागून हे दोनूय ताळ्यांक आमी चोतोर रावंक आयकोंक आनी ते प्रमाणे आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक अदीक आमचें जिवीत नितीच्या आनी स्वताच्या मार्गार आमची पावलां फुडें घालूंक आदार दिता. ह्याच ताळ्यांक आमी कान दिवंक चोतोर रावंक आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक जेजून शिकयलें मागणें आमकां बळ जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दुसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक. सुमयेची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी सोसराचे पाप काडटले देवाची शिडी सोसराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी सोसराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जावन आसा जेजू दिसाच्या दिसा बापाची कशी करूंक तो आमकां उलो मारता. आनी करीतपणी दोन ताळे आमकां ताणें दिलेले आसा. एक आमचें खोशयेंस आनी दुसरी बरी मनशां समाजांत जे आमकां जायते फावटी शिटकायता, बऱ्यो वस्तू सांगता. आयज जेजू आमकां परतून उगडास करता. आमी कान दिवंक असले ताळ्यांक सांगता ते आमच्या जिवितांत आमी करूंक पाळूंक मानून घेतात. जिवितांत जियेतात तितली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे तरेचे म्हाका फावना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेवतली. गायन करुया D7. Chicken, leave lolo unyarupan, tane vatle bhukelia, piyung dile tanelia. मोच्या जेजू तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव तुजो हो मोग करतां जेजू. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यांत ये जेजू. कितलेशेच दीस जाले तुका हांवें शेवूंक ना जेजू. म्हजो ओतमो तुका ताणेला, म्हजो ओतमो तुका घेवूंक भुकेला. तुज्या पवित्र जेवणांत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना जेजू. देखून ओतमीक रुपान तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं आयलोय म्हूण सोत मानतां आनी तुका काळजांत हांव आर्गां आनी मोहिमा दिता जेजू. म्हज्या सांगाता सदांच राव आनी म्हज्या काळजांत बिराड कर.
म्हाका तुजे सोरशिल्लो पयस सोरूंक दिवं नाका. आमेन. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत जुआंव सर्गींच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समारंभून ताणें दाखोवन दिलेल्या आमच्या सोडवंडराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडवंडराक भावार्थान दिसान दीस ओदीक ओळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस ओदीक जियोंक आनी मोरो पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. दिसाच्या दिसा आमच्या जिवितांत आमी देवान आमकां ताळो दिलेलो आसा आनी जायते फावटी आमकां उस्कायता तो आयकूंक आनी ते प्रमाणे जियोंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया. F15. Zapatla kuru, tuci kushi zalia, tuzo kuri suba, sobie mocie padlia, आपल्याच्या जीवाचो जमनीस मोकोता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तसाच नाकोग्राहिता, आपणाच्या जीवाचो जमनीस मोकोता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तसाच नाकोग्राहिता. म्हजो पातलाव करू, तुजी कुशी जाल्या, तुझो कुरी सुबा, सोर्ये मोचे पाटल्या,